गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. वेंचणुके आदीं दोन पार्ट्यां मदीं तरातरांची कोफसांवां दिश्टी पडटात. मडगांव आनी न्हावेली सद्याक आम आदमी पार्टी आनी तृणमुलाच्या दोन फुलां मदीं पोस्टर वॉर सुरू जाला. आपाच्या ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतीदोन परवानगी घेनासतना बॅनर लावल्ल्यांक एक्सपोज केल्या उपरांत थंयचे TMCचे बॅनर नाच जाले. जाल्यार न्हावेली कांय कडेन कोयराच्यो राशी जाल्ल्यो दिश्टी पडटात. प्रतिमान थंय वचोन उतरांची सान मारली. मडगांव नगरपालिकेची कायदेशीर परवानगी घेनासतना TMCन मडगांव आणि नावेले पक्षाचे बॅनर आणि बावटे लायल्ले. आम आदमी पार्टीचे उपाध्यक्ष ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतीनोन तेका हरकत घेतली. TMCचे मनीस कांय कडेन परवानगी बगर रातच्या वेळार बॅनर लायतना प्रतिमान रंगे हात धरले. परवानगी नासतना बॅनर लायिल्ल्यान कंत्राट घेतिल्ल्यांक ते काडचे पडले. सॉरी मागिल्ल्यान प्रतिमान तांकां सोडलेय बी. पळयात हें सॉरी नाट्य. Hey, रुको. Show your face, huh? Show your face. No, why should No, don't show your face. Why? Why are you like a dickhead? Why should we show? No, show your face. Permission to record. See this, it is 1:30 in the middle of the night and these guys were just placing TMC banners here without having NOC. I don't know, there's somebody called VJS and some Vinayas and they are so called, they're saying that they are from TMC. We asked them whether they have NOCs and they're saying they don't have NOCs. What is this? Keso Raju, who is promoting this? Which leaders are promoting this? Luisin Falero, Chachil Alemao. This is illegal. Look at this. We have made them remove all the banners. When we do, हम नावेली कायद्यान पंचायती को परमिशन घेन हम जन कायद्यान परमिशन घेन बॅनर लायताय आमगे बॅनर काटाय आणि हिंगा NOC नासतना मारगांव म्युनिसिपालिटी एरिया A क्लास म्युनिसिपालिटी हिंगा बॅनर लायताले आखे बोर्दा जावं ओल्ड मार्केट सगळे कोणे हेंका आम काडपा लायला विच इज इलिगल. वेन वी क्वेश्चन देम हिंग कोण गोंयकार नाय हिंग कोण आसलोले हिंग आसलोले सगळे भायले. Do you all have the NOC to put the banners here? Do you all have the NOC to put the banners here? Without NOC of the municipality and the panchayat in Margaon municipality area and Navili area, who has given? See that. It's only because of us. See that. It is only because of us. They're all coming out. That's why. Then kalpa lela. चोऱ्या मशीन लायताय पूण हेंचे कोण एक्शन घेयना. धांवताय चोऱ्या मशीन धांवताय. That's why. Now you have to talk and tell me who has given you the permission? Who gave you the permission, sir? Who gave you the permission? Ma'am, we are just professionals doing our work. Yeah, you all are professional doing your work. You all are being paid to do your work. But you all need NOCs, right? When Aam Aadmi Party, with permission with municipality and panchayat does it, we have been tortured and harassed to remove it. And you all are professionals, you all are doing it for money. But without NOC, how can you all do it? So there's some godfather who is helping you all out. Please don't do this. Take permissions and do it. Don't be like, luteras and robbers. You all are not Goans. Ma'am, we understand, ma'am. We're sorry for that. We'll take You are saying sorry, so I'm leaving you all now. नावेली मतदारसंघात जाल्ल्या कोयराच्या दोंगरांकडे प्रतिमान लक्ष ओडला. पळयात. गोवा 365 ब्युरो मडगांव. अंगणवाडी सेविका आणि हेल्परांच्या आंदोलनान दुसऱ्या दिसात पावल दवरलां. सरकारा कडल्यान ती न्याय मेळपाची वाट पळयतात. आंदोलन करतात म्हणून आमकां त्रास दिवपाक सुरवात केल्या असो गंभीर आरोपय अंगणवाडी सेविकांनी केला. अंगणवाडी सेविकांनी कालच्यान आझाद मैदानाचेर आंदोलन सुरू केला. पगारवाड, पेन्शनाची मागणी, रिटायर जातकीत मेळपी मानधन वाडोवन दिवचें ह्यो तेंच्यो मागण्यो.
पूण सरकारान तांकां ते विशीं कितेंच कळयलें ना. आंदोलन करतात म्हणून तांची नातळांची सुटी लेगीत कॅन्सल केल्या खंय. आमकां पिडपाक लागले जाल्यार मात आमी वगी रावची नात, खर पावलां घालतलीं. आंगणवाडी मजतनीसांनी शिटकावणी दिल्या. आयज आमी आमचो हांगासर स्ट्रायक स्टार्ट जावन दुसरो दीस, पण अजून पर्यंत आमकां हांगासर कांयच रिस्पॉन्स मेळोंक ना. ना गव्हर्मेंटाचो मेळोंक ना, ना डिपार्टमेंटाचो मेळोंक ना. वयल्यान आमकां आतां हॅरेसमेंट स्टार्ट केला. 2018तल्यान आमकां 24 डिसेंबर ते एक आठवडोभर आमकां सुटी आसताली क्रिसमसाची. पूण आमी हांगासर स्ट्रायकाक बसला म्हणून आमकां इतलो हॅरेसमेंट चालू आसा. आतां आमकां प्रत्येक तालुक्यान मॅसेजी जावं आमच्या एमएसांच्यो जावं CDPOंच्यो, जी आमकां एमएसां जावं आमच्या CDPO मॅसेजी धाडटा ती तेंची चूक ना हें आमकां खबर आसा. कारण तांकां खंय तरी वयल्यान प्रेशर येता म्हणून ती आमकां मॅसेजी करता. पूण आमकां असो सद्या हॅरेसमेंट चालू आसा पळय की आमची सुटी सुद्दां तेंच्यांनी फाल्यांची हें जावन आमकां मंडेच्यान जॉयन जाया म्हटल्या. ती सुटी तेंच्यांनी कित्याक लागून कॅन्सल केल्या इतल्या वर्सांची ती म्हाका खबर ना. आमी आतां वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां विचारतली कितें आसा तें. आनी सपोज जर ती आमकां कितें रिप्लाय दिना जाल्यार तेजेर कितें एक्शन घेवपाची आसा ती आमी घेतली. तुमचे कितें आतां मेन डिमांड कितें आहा तुमचे? आमच्यो मागण्यो मेन आसा आमचे इन्क्रिमेंट. ज्यो बाई आमच्यो आतां रिटायरमेंटाक पावल्या तेंच्या खातीर पेन्शन, आनी जे रिटायर जातकीर एक आमकां लमसम म्हणून मेळटा तें आमकां 3 लाख आनी 1.5 लाख मेळटा. ते 6 लाख आनी 3 लाख करचे म्हणून मागला आमी. 6 लाख बालवाडीच्या बाईंक आनी 3 लाख हेल्परांक. अशें खंयचे दुसऱ्या हांकां दिल्या वो तुमचे डिमांड आसा? हेच्या पयलीं तुमी कामाक घालता तांकां दिल्या कोणाक दिले अशें तशें? आतांच घातला न्ही आमी डिमांड. तेज्या पयलीं आशिल्ली आमची जी संघटना ती बरखास्त जाल्ली आसा. ही संघटना आमी नवी केल्या आनी नवी करून आमी आतां हो आमचो म्हणजे फस्टूच आमी डिमांड केला आनी हो आमचो पयलो स्ट्रायक. आनी कितें कितले इन्क्रीज मागता? सॅलरी इन्क्रीज मागता? ती इन्क्रिमेंट जो आसा आमी तेंच्यांनी पयलींच स्लॅब घालून, जी ओल्ड संघटना आसली तेंच्यांनी 5-5 वर्साचो स्लॅब घालून दवरलेलो आसा. तो स्लॅब आमी खंय तरी खोडून काडून आतां सगळ्यांचेर अन्याय जावचो न्हू. तेंच्यांनी जे केल्ले तितून सगळ्यांचेर अन्याय जाल्लो, सो आतां अन्याय जावचो न्हू तशें पळोवन आमी सगळ्या ब्लॉकांनी मिटिंगो घेवन तेंच्या बरोबर डिस्कस करून आमी आमचो डिमांड घातला आतां. सॅलरी इन्क्रीज जाय तुमची आनी कितें घातलें डिमांड तुमचे? सॅलरी इन्क्रीजींग हय. आनी सीक लीव कितली जाय इन्क्रीमेंट? जो आमचो आसा तेजेर आतां आमी 50% मागला. 10 वर्साच्या सकयल 1,500 आनी 500 इन्क्रिमेंट जाल्लो आसा. 0 to 5 जो ग्रूप आसा ताका 1,500 इन्क्रिमेंट जाला. आनी 6 ते 10 वर्सां पर्यंत 500 रुपया इन्क्रिमेंट केल्लो. आतां ते म्हणटा सरसकट आमी सगळ्यांक 1,500 केला. तोय बी आमी पयर 7 तारखेर जेन्ना सगळीं जमली हे 1,500 जाला म्हणून आमी म्हाका दिसता जवळ जवळ एप्रिलांतल्यान आयकता. पूण अजून काय तेजें कांय अमल जावन नासलें. पूण पयर आमी 7 तारखेर देवली तेन्ना CMान सांगलें की आपणे सरसकट सगळ्यांक 1,500 केला म्हणून. पूण तो 1,500 आमकां मान्य ना. कारण मेळत ती कामां आमी करता येवन. कसलीं कामां हाडली ती आमकां दिली वता ती आमी करता. आमी कसल्याच कामाक नाही बी म्हणिना. आमी काम करपाक एवर रेडी. पूण जी आमी काम करता ताचो आमकां मोबदलो सारको मेळना म्हणून आमी इन्क्रिमेंट मागला. आनी आमकां तो मागला तसोच जाय. जो पर्यंत आमचें जायना तो पर्यंत आमी हांगासरली उठची ना. कितले तुमच्या आंगणवाडी तुमचे सांगतात ते खूब आहा न्हू? ते सगळीं आहा तुमचे सांगतात वा तुमी? ना, सगळीं ना. जी ओल्ड आमची बरखास्त जाल्ली संघटना आसा तेंच्यांनी थोडीं वर्करां आपल्या कंट्रोलान दवरलेलीं आसा. पूण मेजॉरिटी आमच्या बरोबर आसा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. फाटल्या 24 वरांत 122 नव्या केशी सयत भारतान नव्या ओमिक्रोन केशींची नोंद केल्या. नव्या ओमिक्रोन व्हरियंटाचो एकूण आंकडो आतां 358 जाला. UK आनी अमेरिकेत ओमिक्रोन वेगान पातळपाक लागला. जगातल्या सगळ्या देशांनी आनीक एका ल्हाराक तोंड दिवपाची तयारी चलयल्या. UK आनी अमेरिकेत फाटल्या कांय दिसां सावन सुमार 1 लाख दिसपट्ट्या कोविड-19 प्रकरणांची नोंद जायत आसा. कांय देश कोविड-19 बरोबर झुजपाची शक्त येवची म्हण रोगप्रतिकारक शक्ती वाडोवपाच्या वावराक लागल्यात. कांय कडेन बुस्टर दितात. चीनाने देशाच्या कांय वाठारांनी लॉकडावन केलां जंय कोविड-19च्या केसींनी वाड जाल्ली दिश्टी पडल्या. भारतान आतां मेरेन नव्या ओमिक्रोन व्हेरियंटाची 358 प्रकरणां नोंदयल्यात. अशें आसलें तरी फाटले 24 वरां भितर 122 नव्यो ओमिक्रोन केसी मेळिल्ल्यान देशांत अस्कीत वाड जाल्या. सध्या एकूण 17 राज्यां आनी केंद्र शासीत प्रदेशांनी ओमिक्रोनच्यो केसी नोंद जाल्यात. जातूंत महाराष्ट्रांत सगळ्यांत चड म्हटल्यार 88 प्रकरणांची नोंद केल्या जाल्यार दिल्ली 67 प्रकरणां आसात.
सध्या सुरू आशिल्ल्या सणा परबांच्या हंगामात केंद्र सरकारान नागरिकांक कोविड-19 SOP पाळचे तशेंच भौशीक कार्यावळींनी वचचे न्हय असो सल्लो दिला. जाता तितले बेगिना पूर्ण लसी घेवच्यो अशें सरकारान मागलां. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. साप्पक कमी वेळात गोंयचें राजकारण गाजोवन सोडपी तृणमूल काँग्रेसीक आनी एक व्हडलो धपको बसला. फोंड्याचो आदलो आमदार लवू मामलेदारान TMCंतल्यान राजिनामो दिला. पक्षांत पांय दवरल्या उपरांत TMCचें खरें रूप कळ्ळें. हो पक्ष गोंयांत बदल हाडपाक शकना मामलेदारान म्हटलां. इतलेंच न्हू, तृणमूल मोगो युतीचेर तेणी फारपेटूय केला. वेंचणूक लागीं पावतकच खंय तरी बळिश्ट जावपी तृणमूल पक्ष अडचणीत सांपडपाक लागला अशें दिसता. हालींच TMCन चालाक राजकीय खेळी करत बाणावलेचो राष्ट्रवादीचो आमदार चर्चिल आलेमांव आनी कुट्टरेचो काँग्रेसीचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड ह्या दोगा आमदारांक गरोवन मगो पक्षा बरोबर युती करून आपलो शेक दाखयल्लो. पूण आयज आमदार लवू मामलेदारान ह्या पक्षाक राम राम केला. तृणमूलची अध्यक्ष ममता बॅनर्जीक ताणें राजिनाम्याचें पत्र दिलां. पत्रांत म्हटलां, बायलांक 5,000 दिवपी येवजणेचें हांयस दाखोवन पक्ष गोंयच्या बायलांक फटयता. जो पक्ष बंगालात आपल्या बायलांचें बरें करपाक शकना तो गोंयच्या बायलांचें कितें बरें करतलो. We were told that high command culture will not be there in Goa, but it will be Goa will decide, Goan people will decide about the future things of Goa. TMC is a very secular party, but last 15-20 days, whatever have been noticed is against what I thought or Goan public thought, that TMC is a very secular party. But I am very sad to say this, it is worse than BJP, I think, because the way TMC has divided Goa now into Christian and Hindu, as you are aware of that Catholic votes are polarized towards TMC, whereas Hindu votes are polarized towards towards MGP, and that can be seen from the seat sharing of the alliance of TMC and MGP. That is why I thought it is not a secular party, but it is totally communal party trying to divide Hindus and Catholics in Goa, and I am there to protect the fabric of communalism in Goa. Whatever happened on 5th and 6th of December, aligning with MG party, was totally against Goan's wish. So I had decided at that point of time that I would resign from TMC. There are so many reasons. One amongst them is communalism. Second one is we have investigated the Calcutta Graha Aadhar Yojana. In Calcutta, West Bengal, there is Lakshmi Bandar scheme giving only 500 rupees to family per month. And here they are promising 5,000 rupees per month, which is next to impossible. What I hear is, what I came to know is, they are trying to get data of information regarding phone number, their voters, all details they want to get, and they are into the process of getting that data. So it is only a company which is functioning here, and I don't agree with all those things, because TMC is not telling us from where they'll collect this revenue to give about 5,000 rupees per month to every family. There are about 3.5 lakh families, so that amount they are not justifying. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. दर वर्सा क्रिसमसा आदीं पर्राकारांक संगीत नृत्याचो आस्वाद घेवपाक मेळटा. अंदूय पर्राकारा सयत देगे कुशीकच्या वाठारांतल्या लोकांनी फेस्टिवल ऑफ स्टाराचो आनंद लुटलो. सांगाताक आसले ऑल गोवा लेवल करोल सिंगींग. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो आनी डिलायला लोबोन सुवाळ्याक हजेरी लावन सगळ्यांक परबी भेटयली.
बिरेस्तारा पर्रा हे फेस्टिवल जालें. वर्सावळी प्रमाण विविध रंगांचे आनी विविध ढंगांचे स्टार चमकतना दिश्टी पडले. पळोवप्यांनी त्याचो आनंद घेतलो. तेच बरोबर कुशीकच युवा डान्सरांची पावलां थिरकतालीं नशा हाडपी संगीताच्या तालार. ताचोय संगीत मोगींनी आस्वाद लुटलो. स्टार मेकिंग सर्त कळंगूट आनी शिवोले मर्यादीत आसली. कॅरोल सिंगींग गोंय पावंड्यार आसलें. पळयात ते खीण. We have competitions all over Goa, so many churches, so many chapels, so many wards, they have this competition. So people had already started making the stars, and we can see some beautiful stars on the right. We can see some other stars behind us on the road. Definitely the best stars have got the prizes, and the judges must have had a very, very tough time to select them. Let me take this opportunity to wish each one of you who have come over here a Merry Christmas and a prosperous coming New Year. Let us hear it. Merry Christmas to one and all. The competition was only for Shioli and Kalangut constituency. Toruy amka 789 participants ahले. So सगळ्या participantsank देव बरे करू म्हणटा. आणि all Goa कॅरल सिंगिंग कॉम्पिटिशन आहले. तितून आमकां 2 ग्रुप्स मेळले. एक सेंट झेवियर्स आनी आमचे कांदोलीचो ग्रुप. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. गोवा 365 खातीर पर्राच्यान संदीप कामुलकार. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविडाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.